प्रितीच्या भाव भयणीनो हे वेळार आमी सगळीं दिमी घालुया आनी जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवया. As we gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way, have your way. As we lay aside our own desire, sweep across our hearts with holy fire, have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice. Have your way. Be glorified in everything we do. Be glorified in everything we say. Have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. Lord, we welcome you today. सोम्या जेजू, आमचे मोदें तुका आमी येवकार दिता. आख्खो संवसार तुजें घर. सृश्टीच्या रुपान तूं आमकां मेळूंक येताय. मनशाच्या रुपान तूं आमकां भेटूंक येताय. आनी ह्या वेळार खास तरेन उंड्याच्या रुपान तूं आमकां भेटूंक आयलाय. हें तुजें आसणें आमी जेजू भावार्थान ओळखून घेता. आनी एमावसाच्या सिसांनी तुका आमंत्रण केलें तशें आमचेशी रावंक तुमकां आमी आमंत्रण करता. मार्तान जसो तुका आपल्या घरांत सनिमान केलो तसो आमी तुका आमच्या जिवितांत येवकार दिता. तुका आपल्या घरांत घेवंक जाकेव संतोसलो तशी आमी संतोसता. कित्याक जेजू तूं आमचो देव आनी सोडवणदार. एमावसाचे वाटेर दोगां शिसांचीं काळजां तुवें उलपायलीं तशीं तुज्या उतरान आनी मोगान आमचीं काळजां तूं उलपावंक येताय. तुजें देवपण जेजू आमी ओळखून घेता आनी सगळ्या मनान, काळजान आनी बोळान सरपटून तुका आमी नमस्कार करता. जेजू नोमान करता आकीजेन समोर पिता तुझे
तुझ्या मोगान लास्तां जेजू नोमान कोरतां आकेजेन समोर पितां तुझ्या मोगान लास्तां Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. अरुंबाक तावन देव आमकां भेटूंक येता कित्याक आमी ताच्या हाताची रचना. सर्व शेवटी मनशाच्या रुपान जेजू देव आमकां भेटलो आनी आयज मेरेन जेजू आपलो अणभव मनशांक दीत आसा. मोगळा जेजू, पवित्र पुस्तक आमी वाचता तेन्ना आमकां तुज्या मोगाचो अणभव तूं दिताय. संस्कारां उदेशी तुजे कुरपेंत आमी न्हेसतां. आमचे गाय पेकतात, पातकां बोगसतात आनी जबाबदारेन जिवंक बळ मेळटा. दोगां शिसांनी उंडो मोडटा आसतना तुका वळखलो आनी अणभवलो. होच अणभव दर मिसा बेटेन तूं आमकां दिताय. आमकां जेजू तूं एकसुरी सांडिनाय, पण आमचे जिविताचे यात्रेंत तूं सांगाती आनी पयणार जाताय. ह्या सगळ्या तुज्या उदारपणा पासत, तुज्या मोगा पासत जेजू तुका आमी दिन वाचता आनी तुजे मोगाचें येणें ह्या गितांतल्यान वळखून घेता. तुझ्या नावाक वाकंठां सोम्या नावाक वाकंठां दोनिया तुझे नाव वर्दे आमी खरेंच वाकणचें. तुझ्या नावाक वाकंठां सोम्या नावाक वाकंठां दोनिया तुझे नाव वर्दे आमी खरेंच वाकणचें. तुझ्या नावाक दिन वाचतां सोम्या नावाक दिन वाचतां दोनिया तुझे नाव वर्दे आमी खरेंच वाकणचें. तुझ्या नावाक दिन वाचतां सोम्या नावाक दिन वाचतां दोनिया तुझे नाव वर्दे आमी खरेंच वाकणचें. तुझे नाव वर्दे आमी खरेंच वाकणचें.
सोम्या जेजू, आमच्या जिवितांत सगळ्या वेळार तूं हाजीर आसाय. आमचे सरभोंवती तूं हाजीर आसाय. सगळ्या जिविताच्या घडण्यांची तुका वळख आसा, तुका खबर आसा. पूण तूं आसा म्हूण ओळखून घेवंक, जागृत जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याची आमकां गरज. तूं उलयता तीं उतरां आयकून तुज्या मोगान पेटूंक तुजे कृपेची आमकां गरज. जशें त्या दोगा शिसांची काळजां उलपलीं तुज्या उतरान, ते तयार जाले तुज्या अणभवाक, तुज्या खोल संबंदाक. आमकांय तुज्या उतरान लासूं दी. आमी तुजो अणभव घेवंक आशेता. आनी देखून ह्या वेळार जेजू तुजो पवित्र आत्मो आमकां मागता. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे शोकतेन आमकां राव तूं आमचे सोबे. सगळे हात उगडुया. तुदें जिवें उदो सासणाक व्हांवती उजवळदार आनी पुतेना सगळें तुमचो लोक. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे शोकतेन आमकां राव तूं आमचे सोबे. तुजे शोकतेन आमकां राव तूं आमचे सोबे. बायगुंत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. त्याच दिसा अशें घडलें. तांचे भितरले दोग जाण जेरुजाल्यातावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसतल्या एमाऊस नांवाच्या ग्रामांत वेताले. आनी ह्या सगळ्या घोडितांची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन चर्चा करता आसतना खूद जेजू लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. इतलें म्हणसर आपूण वेताले त्या ग्रामा लागीं ते पावले. आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणें परतून म्हणलें, आमचेशीं राव. तर सांज जायत आयली आनी दीस दारेर पडचो जालो. आनी तो तांचे सांगाती रावूंक भितर गेलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. एमावसाचे वाटेर आसतल्या दोगा शिसांनी जेजूक आपणाशी रावूंक आमंत्रण केलें. देखून जेजू तांगेर रावलो. आपकुशेन जो मनीस जेजूक आपल्या जिवितांत, आपल्या कुटुंबांत, वावरांत
संस्कृतायेंत आडकोळ्यांत जिविताच्या सगळ्या घडीतांत जेजूक आपयता ताचे सवें जेजू येता आनी आपलें ठिकाण करता. जेजू कोणाक फोर्स करिना. जो कोण ताका दार उगडटा ताच्या जिवितांत तो भितर सरता. आनी जंय जेजू रावता थंय शांती समाधान आसा. जंय जेजू आसा थंय नवसरणी, नवें मोन आनी काळीज, जिविताक नवी दिशा आसा. जेजू आसा थंयसर वायट नपयत जाता. अशें जाल्यार जेजूक म्हज्या जिवितांत हांवें येवकार दिला काय, वो हांव जेजूच्या येण्याक भियेतां. तो आयल्यार म्हाका कितें सोडूंक लायत आनी कितें करूंक लायत असलें आव्हानाक फुडो करचो पडटलो म्हूण ताका हांव दारा भायरूच दवरतां काय. दर दिसा कितले पावट हांव जेजूक पळयतां आनी ताका आपयतां जायत. म्हज्या कुटुंबांत जेजूक हांवें हाडला काय. थोडो वेळ ओगेपणान नियाळ करुया. मोगळा जेजू, जायते पावट तुका म्हज्या जिवितांतलो हांवें भायर दवरला. जेन्ना तुका हांवें आपयला तेन्ना थोडे पावट तुजें हांवें आयकूंक ना. तूं मागता तें दिवंक हांव दोगमडलां. तूं मागता तें सोडूंक हांव फाटीं उरलां. तुजें उतर कानार घेवंक ना असो तुज्या मोगाचो अणभव नाकारला. म्हज्या कुटुंबांत जेजू तुका आपोवंक जायते पावट हांव चुकलां. तूं ना जावन कुटुंबांत फुटी पडल्यात, शांती पिड्ड्यार जाल्या. वावराच्या जाग्यारूय तुका घेवन काम करूंक ना. सुडसुडाय दाखोवंक चुकलां. उमेद मारून उडयल्या, आळशी जाला. जेजू, ही म्हजी पातकां म्हाका बोगूस. तूं म्हजो देव हें जाणा जावनूय तुका आपोवंक हांव चुकलां. Lord, there are times when I keep you knocking at the door. There are other times when I let you in
but don't pay attention to you. And then there are times when I allow you to come into my life, but do not give you run of the house. Forgive me, Lord, when I am an ungracious host to you. म्हज्या पातकी जिवितांत आनी कुटुंबांत तूं यो जेजू आनी सगळें थाऱ्यार घाल. म्हज्या वावराच्या जाग्यार यो आनी सगळें पवित्र कर. जें म्हज्या जिविताच्या बागांत बरें आसा थंयसरूय तूं यो आनी आनीक बरें कर. आनी जेजू सगळ्या वेळार आपयता तितलेय पावटी हें नासतना रावना. कित्याक आमच्या फाटल्यान फुडल्यान म्हऱ्यान सगळ्याक जेजू आसा. तो येवंक रावता आमच्या जिवितांत, आमच्या घडण्यांनी. तोरें ताचें येणें ओळखून आमी गीत गावया, तूं येताय, तूं येताय. W24 आमी दुसरो आनी सवो श्लोक गायतले. Powiedz sobda, tu येताय येताय, संस्कारांनी वेंगोंक येताय, कुडी रोगतान पोसूंक येताय, निरंतरी रावूंक येताय. तूं येताय, तूं येताय, तूं सदांच येताय, येताय. तूं येताय, तूं येताय, तूं सदांच येताय, येताय. Pelea sobe, tu miluk yetai, burgya rupan amlon yetai, dublya rupne rodun yetai, bikshada maguk yetai. Tu yetai, tu yetai, tu sodans yetai, yetai. Tu yetai, tu yetai, tu sodans yetai, yetai. जेजू आसा थंय सगळें नवसरता आनी बरें जाता. ह्या वेळार आमच्या जिविताच्या वेगवेगळ्या भागांनी जेजूक आमी आपोवंक तयार जावया. दर मागण्या उपरांत आमचो जबाब गावन जातलो, आमचे बरी राव तूं सोम्या. घडटा ताणें दिमी घालची. मोगळा जेजू, हांव एक पातकी मनीस. संवसाराची आस, बेबदिकाय, कुडीच्यो वंदावण्यो, राग, विंगास, नाटकाय, पोलकी बोडाय, गर्व, आळसाय असल्या जायत्या पातकाचो हांव गुलाम जाला. जेजू म्हज्या जिवितांत भितर सर आनी म्हाका तारण दी.
म्हज्या जिवितांत भितर सर आनी तुज्या उतरान आनी मोगान म्हजें वायट लासून उडय. जेजू, तूं आमचेशी राव. आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आणून आमकां हालेलुया, हालेलुया. मोगळा जेजू, हांव एक पिडेस्त मनीस. हांव तुजे पेकोवणेक रावतां जेजू. तुजे लागीं जायना तसलें कांयच ना. तुजो पेकोवणेचो हात म्हाका लाय आनी तुजी खुशी जाल्यार म्हाका बरो कर. जेजू, केन्ना केन्ना तुजेर आड हांव गुणगुणटां. म्हाका मनाची पिडा आसा जेजू. जायत्या टेन्शनांत हांव बुडलां, एकसूरपणांत आसा. रीण काडलां तें फारीक करूंक जायना. कितले दीस जाले नोकरी मेळना. घरांत येणावळ बंद जाल्या. संबंद तुटल्यात. तूं जेजू म्हज्या आनी असली पिडा आसलेल्यांच्या जिवितांत भितर सर आनी आमचेशें रावून दुखांत आसलेलें आनी कश्टावतलें जिवीत संतोशान भर. आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आणून आमकां हालेलुया, हालेलुया. कोनवाड्या जेजू, आमच्या कुटुंबांत तूं ये आनी आमकां मोगाच्या संबंदांनी बांद. उदीक करून जे कुटुंब कोसळ्ळ्यात, ज्या कुटुंबांत एकामेकाचो हुस्को ना, थांबून आसतना विवाद आनी झगडीं पेट्टात, ज्या कुटुंबांनी तुका आजून पासून येवकार दिवंक ना, जांचो तुजेर बाबार्थ हाल्लो वो उणें जाला, ज्या कुटुंबांनी मागणें ना, वांगड्या मदें मान रेस्पेत उणो जाला, ज्या कुटुंबान भुरग्याचें देणें ना, असल्या सगळ्या कुटुंबांनी जेजू तुजो प्रवेश कर आनी आमचें कुटुंबीक जिवीत नवसर. आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आणून आमकां हालेलुया, हालेलुया. दुलोप जेजू, आमच्या समुदायांत आनी आमचे पवित्र सभेंत तुका आमी आपयता. तूं आमचेशी राव आनी आमकां एका काळजाची आनी एका मनाची कर. दुस्मानकायो आनी नाटकाय पयसावन एकामेकाच्या हुस्क्यान आमकां भर. उदारपणान दुसऱ्यांची सेवा करूंक आमकां शिकय. आमचो आपस्वार्थ काडून उडय. आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आणून आमकां हालेलुया, हालेलुया. जेजू मोगाळा, आमचे संस्कृतायेन तुका आमी येवकार दिता. तुज्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तुवें आमचो एकचार बांदला तो तुटूंक दिवं नाका. उकतें काळीज आमकां दी
दुसऱ्यांचे संस्कृतायेन बरें आसा तें ओळखून वाखाणूंक आनी पसरावंक आमकां आयती कोर. आमच्या राजकारणांत तूं भितर सर, अनितेच्यो सांखळ्यो तोडून उडय, भ्रश्टाचार सोंपोवंक आदार दी, निस्वार्थान जबाबदारेनी आपल्यो जबाबदारी पाडूंक मनां उगडूंक आमचेशी राव जेजू. आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आमचे बोरी राव तूं सोम्या, आनंद आमकां हालेलुया, हालेलुया. ह्या वेळार जण एकल्यान आपले मागणे मनांत हाडून जेजू मुखार दवरची. एक एकल्याक आपापली गरज आसा, आपापले प्रश्न आसात. जंय जेजूक तूं आपोवंक सोदताय त्या त्या जिविताच्या भागांनी जेजूक आपय. ज्या ज्या प्रश्नांत तूं जेजूक आपोवंक सोदताय थंयसर ताका आपय. जेजू तुज्या आपोवण्यांक रावता. जेजू तूं आमकां लागींच आसाय. ह्या वेळार जें आमी तुजे लागीं मागलां तें आमकां दी. जंय तुका आमी आपयला तूं त्या आमच्या जिविताच्या भागांत भितर सर. आमचीं काळजां तुज्या उतरान उलपाय, तुज्या मोगान पेटय. तुका वळखूंक आमकां शिकय, तुजो अणभव आमकां दी. ह्या वेळार जेजू तुजो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाताना आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वावरांत, आमचे पवित्र सभेंत तुज्या आसण्याक आमी उलो मारता. जेजू तूं लागींच आसाय. जेजू तूं फाटल्यान फुडल्यान. जेजू तूं मोचे वाटेर. जेजू तूं सगळे भोवती. जेजू तूं लागींच आसाय. जेजू तूं फाटल्यान फुडल्यान. जेजू तूं मोचे वाटेर. जेजू तूं सगळे भोवती. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं तयार जावं.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Kaljantan. Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Kaljantan.